आयज आमचे दोगूय नेतृत्व आमचे मदीं आहा, एक श्री दिगंबर कामत, एक सुभाष शिरोडकर. आनी सुभाष शिरोडकराचो इतिहास कसो आहा ते तुमकां कोणाक खबर ना. हांव ल्हान आसतना पासून तांकां पळयल्लो आसा. आयज तेंचे आनी साहेबाचे वेगळे तरेचे संबंध, दिगंबर कामत आनी साहेबाचे वेगळे तरेचे संबंध. पूण एक अभिमान दिसता जेन्ना ते माचयेर आसता आमचे मदीं येता की बाबा आमकां दिसता की ह्या तरेचे दोगूय अशे नेतृत्व आहा. या इवन साहेब जेन्ना मुख्यमंत्री जेन्ना साहेबाक देंवयल्लो तेन्ना साहेबांनी ठरयलें की आयज सुभाष आनी दिगंबर दोगां मदींच स्पर्धा आशिल्ली. आयज तेन्ना कांय कारणां खातीर तेन्ना दिगंबर कामत आनी साहेबाचे मनान आशिल्ले ते सांगले तांकां की सोनिया गांधीचो फोन आयिल्लो की आपूण आयज नेमूंक जाय जाल्यार आपूण दिगंबर कामताक नेमता म्हणून. आनी तेन्ना दोगांची याद साहेबाक येताली. आनी आयज दिगंबर कामत तेन्ना मुख्यमंत्री जाले आनी आमकां सांबाळून घेतले. आनी आयज ते सांगचें पडटा आयजच्या दिसा की आमकां सांबाळपी दोगूय नेतृत्व हांगा बसले. ते बी अध्यक्ष जाले पार्टीचे. आनी आयज दिगंबर कामत जेन्ना मुख्यमंत्री जालो तो 70चे केन्नाच कसलें काम आडून दवरूंक ना. तेच आमी उलयताले. हांव 100 पोस्ट जर आशिल्ल्यो काय दिगंबर कामत 10 घेताले, 90 पोस्ट 70 येताले. ह्या तरेचे आमकां तेंको आयज पर्यंत तांणी दिल्लो आसा. आनी आयज कितें जाय, आयज मनीस खंय वचूं, आयज एक आमी समजून घेवंक जाय की कितलोय पावर आसलो, कितलें आसल्यार आमी लक्षांत घेवंक जाय आमचे वयर कोण तरी बसला तो आमचो देव. आनी तो देव मागीर वाट दाखयता. म्हणून हांव भुरग्यांक सदां म्हणटा पासेस दवरा. वेळ येतलो, टायम येतलो, सगळे जाग्यार पडटले. देवाचो आशिर्वाद असल्यार खुबशे गोष्टी आमी योग्य तरेन आमी फुडें व्हरूंक शकतात. The voice for Coin.